नमस्कार, हांव हर्षा बोरकर, RGP प्रेसिडेंट मनोज परबान म्हाका ZP इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक दिल्ले एक संदी दिली म्हणून हांव तांकां थँक्यू म्हणटा। हांव हे दिसा प्रचाराक भोंवता आसतना खुबश्या लोकां कडल्यान आयकून येता की आमकां कितलींशींच वर्सां जालीं रस्तोच ना, आमच्या रस्त्यार लायटूच ना हें आयकून येता। लोक BJPचे सामके विटल्यार गाळ्यो मारतात BJPक। तेन्ना हांव जनतेक सांगूंक सोदतां, जी बेतोडेच्यान कॅन्डिडेट दवरल्या ती बी BJPचीच आनी बोरयेच्यान जी कॅन्डिडेट दवरल्या इंडिपेंडंट ती बी BJPचीच। आतां जनतेन डिसिजन घेवपाचें की BJPक मत मारपाचें काय फुटबॉलाक मत मारपाचें तें। तशेंच हांव जनतेक सांगूंक सोदतां, जी कामां तुमची पेंडींग उरल्या ती तुमकां हांव ZPतल्यान करून दितलें। तेन्ना 20 तारखेक ZP इलेक्शन आसा, तेन्ना तुमी मोठ्या संख्येन भायर सरचें आनी फुटबॉलार मत मारून म्हाका सपोर्ट करचो। आनी म्हगेलो सिंबल जावन आसा फुटबॉल। देव बरें करूं।